सगळ्यांक देव बरी सांगण येता आनी मागता आमी इतली वर्सां पयस पयस रावले आनी आमी आमच्याच जिवितांत शेणले. हांव मागता तुमचे कडेन मातशें लागीं या, कारण ह्या लोकांनी आमचो असोच फायदो काडलो. आमच्या मुखार बसले, जशें आमकां तुमी बसयले तशें बसले, भाशणां केली आनी आपलेच सांगल्यांनी गेले. आज वेळ आसा आमी एकामेका कडेन उलोवपाचो. आमी समेस्त गोंयकार एक जावपाचो वेळ येयला. आतां वेळ गोंयकार एक जावपाचो येयला जाल्यार अशें आमी पयस रावले जाल्यार आमी गोंयकार म्हणून एक जावपाक शकता. हांव तुमकांय विचारता, आमी अशें पयस रावले जाल्यार गोंयकार म्हणून एक जावपाक शकतले? कारण आमी पुर्तुगेजांतल्यान मुक्त जाल्यार आमकां 60 वर्सां जालीं. गोंयभर बरे तरेचे नेटवर्क मेळटा. या तुमच्या गांवांत तुमकां बरे तरेचे नेटवर्क मेळटा. तुमकां दिसना हो अधिकार तुमकांय आसा, तुमकांय बरें नेटवर्क मेळपाक जाय म्हूण? फाटल्या दिसांनी जेन्ना कोरोना जालो, मोठ्या प्रमाणात सगळे बंद पडले. सरकारान ऑनलायन इश्कोला कॉमर्स केली, शाळा कॉमर्स केल्यो. हेजो परिणाम तुमच्या भुरग्यांचेर कांय जालो ना? जाला काय ना? आमी कितें तरी बोवाळ मारला की आमकां नेटवर्क मेळपाक जाय आसलें म्हूण. आमची भुरगीं शिकची, आमच्या भुरग्यांचो फुडार जावचो हें आमकां दिसलें ना? दिसलां काय ना? मागीर अशें पयस पयस रावन आमी आमचो फुडार करूंक पावतले काय? आमी सगळे एकठांय येवपाची गरज आसा. गरज ना एकठांय येवपाची? ह्याच खातीर ह्या रेव्होल्युशनरी गवर्नन्स ह्या जम्यान जल्म घेतलो. सुमार 4.5 वर्सां पयलीं जेन्ना मनोज आनी तेजे बरोबरचे जेन्ना लोकां मदें वावरताले, गोंयकारांचो अधिकार गोंयकारांक मेळोवन दिवपाचो प्रयत्न करताले, तेन्ना असो प्रश्न उबो जालो की गोंयकार कोण? 15 वर्सांची सर्टिफिकेट घेवन भोंवता ते गोंयकार ना? फकत 2 जाणांक ना दिसलें, बाकीच्यांक सगळ्यांक दिसलें कितें ते गोंयकार. हांव परतून तुमकां विचारता, जी 15 वर्सांची सर्टिफिकेट ह्या सरकारान लागू केली आनी ही सर्टिफिकेट आसा जाल्यार ताका रोखडोच जॉब मेळटा. हे गोंयकार? मागीर आमकां आमच्या गोंयकारांचें अस्तित्व आमी कितें म्हणटा जाण तूं? खंय गेले आमी न्हीच गोंयकार मरे म्हूण आमी तेंचे भाशेन न्हू म्हणटा काय ना? म्हळ्यार आमकां आमचो अधिकार मेळोवन घेवपाक आमकां कापसाद ना. इतले साबार दीस, इतली वर्सां, फाटली 60 वर्सां आमी अशेंच पयस रावले रस्त्याच्या ते सायडीक. दम जालो ना कोणाक मुखार येवपाचो. आनी आमी जेन्ना गोंयकार म्हणून एक जातात तेन्ना तरी भावानो तुमी मातशें मुखार येया म्हणून. तुमी कोणाक भिता? बाबू कवळेकाराक भिता? ना, स्ट्रेट बाबू कवळेकाराक भिता तुमी? अरे मुखार या, कारण आमी भासाभास करया. आमच्या भुरग्यांच्या फुडाराचेर आमी भासाभास करया. आमचे काबार पूण आमच्या येता ती भुरगीं माणकुली भुरगीं आसात, यांचो फुडार घडोवन हाडपाक आमी फुडाकार घेवया. आमच्या भितरले सगळे भेदभाव कुशी दवरून आज वेळ येयला आमी एकठांय येवपाचे. आनी ह्याच हावेसान ह्याच उमेदीन हें रेव्होल्युशन तयार जालें. ह्या रेव्होल्युशना भितर भेदभाव ना, कोण व्हडलो कोण बारीक हो भेदभाव ना, जात धर्माचो कसलोच भेदभाव ना. आमी एकचारान गोंयकार ह्या नात्यान मुखार वयता. आनी गोंयकार म्हणून आमी मुखार वयता आसतना आमी अशेंच आमचे वांटे करून रावतले? एकाच मनशान राजकारण करचें अशें तुमकां दिसता? तुमच्या मदले कोणाक कापसतात ना हें राजकारण करूंक, सगळ्या लोकांक बरोबर व्हरपाक? हेच गरजेचें. तेकाच लागून जेन्ना हें रेव्होल्युशन सुरवात जाली, ह्या रेव्होल्युशनाक खूब त्रास पडले. देखूनच सुमार 2.5 वर्सां पयलीं पोगो नांवाचें बिल ह्या बिलान जल्म घेतलो.
आता हे पोगो म्हळ्यार कितें? पोगो म्हळ्यार पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. नीज गोंयकार साध्या पद्दतीन उलयतलो जाल्यार नीज गोंयकार. आता हे बिल तयार कित्याक जालें की गोंयकारांचे अधिकार गोंयकारांक मेळचे, जे आयज पासून ह्या राजकारण्यांनी आमच्या फुड्यांतले कुशीक कुशीक दवरल्या. हे आमकां मेळून आमी घेवचे, हे आमकां मेळचे, ह्या अवेसान हे बिल तयार जालें. आनी हे बिलाक क्लियर बरयलां की गोंयकार कोण हो सरकारान डिफायन करचो. आनी ह्या बिलाक पोगो बिलाक हे प्रायवेट मेंबर बिल, कोणाच्यानी तुमचे मदले कोणाच्यानी असलें बिल तयार करपाक जाता आनी जें सरकारा मुखार दवरपाक जाता, जेणे करून आमच्या गोंयच्या जनतेक ताजो फायदो जातलो. अशेंच हे प्रायवेट मेंबर बिल जल्माक येयलें आनी ताका नांव दिलें पोगो नीज गोंयकार. आनी त्या बिलाचें डेफिनेशन हांव तुमकां सांगता. जो मनीस आमी पुर्तुगेजाच्या तावडींतल्यान सुटले काय ना, व्हेरी नेक्स्ट डे म्हणजे 20 डिसेंबर 1961 जो मनीस गोंयांत आसलो तेजो आवय बापूय आजी आजो आतांची आमी आनी आमची फुडली पिळगी हांकां सरकारान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हळ्यार नीज गोंयकार म्हूण डिक्लेअर करचो. समजला? 20 डिसेंबर 1961 1961 ह्या दिसाच्या पयलीं गोंयांत कोण आसले? तेजे माय पाय आवय बापूय शेबाय शेमाय आजी आजो हांकां सगल्यांक आमकां आनी आमचे फुडले पिळगेक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन नीज गोंयकार म्हूण डिक्लेअर करचो. आतां नीज गोंयकार म्हूण डिक्लेअर केलो जाल्यार प्रश्न सुट्टा, आमकां कितें तरी तेजो बेनिफीट जावपाक जाय न्हू? जायो काय ना? होच बेनिफीट सगळ्यांनी आयकुचें. आमच्या मदें खंयची खंयची ही पार्टी ती पार्टी हें सगळ्यांक कुशीक दवरा, पूण हें पोगो बिल आयकया, कारण हेजेर आमच्या गोंयकारांचें अस्तित्व आसा. हितून पयलो पॉयंट क्लियर म्हणला की सरकारी नोकऱ्यो ह्यो 100% सरकारी नोकऱ्यो आमकां गोंयकारांक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक मेळच्यो. दुसरो पॉयंट 80% 80% जे प्रायवेट ज्यो नोकऱ्यो आसात त्यो आमकां नीज गोंयकारांक मेळच्यो. आतां वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट बाकीच्यो कितल्योश्यो इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा, हितून तर आमी नदर मारली जाल्यार आमच्या गोंयकारांक कितल्योश्यो नोकऱ्यो मेळपाक शकताल्यो, पूण ह्या लोकांनी त्यो दिल्यो ना. कारण ह्या लोकांक जाय गरीब हो गरीबूच उरलो, तेणे वयर सरप ना. ह्या बिलांतलो तिसरो पॉयंट, कोमुनिदादीची जमीन ही 100% नीज गोंयकारांक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक मेळची. ह्या गांवांत कोमुनिदादीच्यो जमनी आसा न्हू? ह्यो जमनी आमच्या पुर्वजांनी सादारण 2500 वर्सां पयलीं, जांकां पुर्तुगेजांनी हात लावपाक आपास्ताद जालना, ह्यो आमच्या खातीर दवरल्या, आमच्या भुरग्यां खातीर. आज आमकां आमच्या घरांत रावपाक लुगार पावता, कुस्तार पडटा न्हू, म्हणून फुडें आमची भुरगीं लग्न जातलें, भुरग्यांक आनी भुरगीं जातलीं, हे सगळे पिडेक आमकां त्रास जातलो. त्या खातीर ह्यो जमनी आमच्या खातीर दवरल्या. पूण तुमी पळयला न्हू, बाबू कवळेकर रावता ती जमीन कोमुनिदादीची काय प्रायवेट रे? कोमुनिदादीची न्हू, म्हळ्यार ती तेणें बळकायल्या. फकत एकल्याकूच पोट आसा? एकल्याकूच पोट आसा? तुमकां ह्या जमनीचो अधिकार मेळपाक नाका? त्या खातीरच ह्या पोगो बिला भितर कोमुनिदादीची जमीन जी आसा तेजेर आमकां 100% अधिकार, आमकां गोंयकारांक, तुमकां सगळ्यांक आमकां. तिसरो पॉयंट, हावजींग बोर्ड. तुमी जाणा मडगांव बी आमकां लागीं म्हणटा मडगांवच हावजींग बोर्ड, हय मरे? पावल्या कोण हावजींग बोर्डाक? पळय, सरकार आमचो, मान्य तुमकां? जमीन आमची, पयसो आमचो, बिल्डिंगा आमच्या पयशांनी बांदला. ह्यो आमचो पयसो म्हणजे आमच्या टॅक्साचो पयसो, उदक आमचें, लायट आमचें, सगळें आमचें. पूण रावता कोण रे? हा, एक 2-3 जाणांक खबर आहा, बाकीचे पावल्यात ना. पावल्या हावजींग बोर्डाक? जाणा तुमी?
आमच्या घरांनी आज भायले लोक रावता आणि हो सरकार तांकां रावपाचो अधिकार दिता. ह्या पोगो बिला भितर क्लियर म्हणला की हे सगळे आमचे. तुमचे घरात येऊन कोणी रावलो जाल्यार तुमकां तिडक मारपाची ना. मागीर हेच आमच्या सरकारान बांदले हितून भायले येवन कित्याक रावता रे. पोगो बिलांतलो 4थो पॉयंट क्लियर आसा की हाऊसिंग बोर्डाचेर 100% अधिकार आमकां मेळपाक जाय. क्लियर समजला. 5वो पॉयंट आता ह्या पॉयंटाचेर तेणे आमकां सामके पिशें काडले. सामके कशें जाणा लाडली लक्ष्मी म्हूण भायर काडली. दुसरें हाऊसवायफ म्हूण काडली. हाऊसवायफ जाणा न्हू बायलां आहा थोड्यो हय न्हू कितें 1,500 कितें तरी हय. आनीक एक काडली जाणट्यांक एक स्कीम काडली जे 60 वर्सां जाल्यार तेंचे खातीर तांकां 2,000 काडल्या. आता तेज्या भायर आनी सरकाराच्यो स्किमी आसा तुमकां खबर आसा. पळया खबर आसा थोड्यांक दुसरी खबर आहा. सरकाराच्यो कांय न्हू म्हणल्यार आमचो सरकार म्हणटा तशें आमकां लागू जाता काय ना. सरकाराच्यो स्किमी 1000 परस चड आसा. आमकां केन्ना दाखयल्या पंचायतीन दाखयल्या. तुमकां दिसना ह्यो सगळ्यो सरकाराच्यो स्किमी आमच्या मुखार ओपन जावपाक जाय म्हूण. तर आमकां घुटलायले. तेणी कितें केलां ह्यो ज्यो स्किमी आहा न्हू आतां तुमकां 3च सांगल्यो. ह्यो 3य स्किमी फक्त गोंयकारांक मेळटा न्हू. गोंयकारांक मेळटा मरे तांकां मेळना. आतां तुमी कोण खंय हाऊसिंग बोर्डान आनी खंय रावता म्हणटा जे मायग्रंट लोक मेळटा. तुमकां फाटल्यान कांय ना म्हणपाचें मेळटा काय ना. ह्यो तांकांय मेळटा. पयसो आमचो पूण ते फायदो घेता. ह्या पोगो बिला भितर क्लियर म्हणला की हेजो फायदो फक्त गोंयकारांक मेळपाक जाय. समजला. पयसो आमचो म्हणटा तशें आमकांच मेळपाक नाका. इन्कम टॅक्स आमचेच भुरगे इन्कम टॅक्स भरता काय ना. आमी बारीक वस्तूंतल्यान आमी टॅक्स फारीक करता तो आमकांच मेळपाक जाय बेनिफीट. सरकार आमचो म्हणटा तशें आमकांच मेळपाक जायो. आतां हांव तुमकां विचारता तुमकां बेळगांव वचून रावले जाल्यार बेळगांवच्यो ज्यो स्किमी आहा त्यो तुमकां दितले ते दितले दिसता म्हाका थोड्यांक तरी फाटल्यान दिवपा ना. म्हळ्यार तेंचो सरकार आहा तो तेंकां दितलो. तेंची पळोवन घेतलो तो. ह्यो स्किमी आमच्या खातीर केल्या म्हणजे पोगो बिलांतलो क्लियर पॉयंट की ह्यो सगळ्यो आमकां. आतां निमाणो पॉयंट 6वो पॉयंट सामको गरजेचो. हितून भितर जे बिझनेस आसा हे बिझनेस आज गोंयकारां परस भायर पावलां. तुमी पळयलां न्हू मडगांव बी गेले तशें सगळे कोण बिझनेस करता. सगळी व्हडली ट्रेड लायसन्स कॉन्ट्रॅक्ट मागीर रस्ते बांदपाचे सगळे कोणाच्या हाती गेला. म्हणजे ते जोडटा आनी तो सगळो गोंयचो पयसो घेवन ते गेले. आमी पळयत आसा हे कोणी केला. आमच्या सरकारान केलें ना. तितूंक वो फाटली 20 वर्सां बाबू कवळेकर ना. तेजे दोळे उदकी करचे तेणे. म्हणजे गोंयकाराच्या तोंडांतले काडून तेणे हे घाटयांक दिला. ह्या मायग्रंटांक दिला काय ना. तेच ह्या पोगो बिलाक क्लियर म्हणला की ह्यो सगळ्यो स्किमी हे सगळे धंदे सगळे आमकां मेळपाक जाय. आतां हांगा चडश्यो काजू न्हू काजूचो बिझनेस हय. पूण थोडो लोक मिरसांगो बी रोयता न्हू. आतां कितें करा जाणा ह्या सिजनाक पिकअप भर मिरसांगो पिकअप भर सगळी एक जाया सगळी पिकअप भर मिरसांग भरा आनी बेळगांव वचून रस्त्या कुशीक एक शेंद्री घाला आनी बसा. तुमकां इकूं दितली शुअर जाल्यार हांव तुमकां विचारता ते येता आनी शेंद्री घालून तेंची सगळी इकता मरे बटाट कांदे टमाट आनी हे ते सगळे इकता काय ना. आनी आमचे मरे कोण तरी पावता आनी सवका वयता कशी दिला. आतां आमटाण घेवया आमी आमच्या गांवांत आमटाण जाता आसा मरे चिचो आसा न्हू हय. आमटाण हाडल्या आतां आमच्या गांवांत आमटाण कशी विकता समज 70 रुपया. ती बेळगांवसून ते हाडले ते कितें म्हणटा जाणा 60 रुपया किलो. आमचो कोण तरी वयताली पळयता 60 रुपया बरे आसा चिचार बी कांय ना. तो वचून सगळ्यांक जाणा मरे आमटाण येयल्या 60 रुपया किलो 10 रुपया सवाय चला
वयता काय ना पूण आमचो गोंयकार तर तीच आमटाण घेवन बसला जाल्यार ताका पळयता आमी गिरायक घालता तेच आमी चुकल्या आमी आयज जाणा जावपाक जाय बाबा आमी आमच्या गोंयकारांक कशें सांबाळपाचे हे पोगो बिलांतले 6 पॉयंट हांव तुमकां परतून मातशें सांगता जो मनीस 20 डिसेंबर 1961 तेजे पयलीं गोंयांत आसलो आतांची आमी आनी हेजी फुडली पिळगी हांकां सरकारान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन म्हूण डिक्लेअर करचें तितूंक 6 पॉयंट पयलो पॉयंट 100% गव्हर्मेंट जॉब दुसरो 80% प्रायवेट जॉब तिसरो कोमदादीचे जमनीचेर आमकां 100% अधिकार चवथो हावसिंग बोर्ड 100% आमच्या ताब्यांत येवपाक जायो पांचवो ज्यो स्किम्स आसात ह्यो सगळ्यो स्किम्स आमकां मेळपाक जायो आमच्या सरकाराच्यो आनी 6वो पॉयंट ट्रेड लायसन कॉन्ट्रॅक्ट आनी हे सगळे बिझनेस आमच्या गोंयकाराच्या हातीक येवपाक जाय क्लियर हे पास जालें जाल्यार हेजो फायदो गोंयकारांक जावपाचो ना तुमकां जातलो तांकां जावपाना हांव सगळ्यांक विचारता हे पास जालें जाल्यार हेजो फायदो गोंयकारांक जावपाचो ना जातलो म्हाका दिसता बाबू कवळेकराच्या कानाक अजूनही पडलें ना ते वाटेर ते दोंगराचेर अशें देंवता आसतना शेणटलें एकूच आवाज जावनी की हे पोगो बील पास जालें जाल्यार हेजो फायदो गोंयच्या गोंयकारांक जावपाचो ना हे बील मांडलें तयार केलें आनी ह्या 40 जे दलाल इन्क्लुडींग बाबू कवळेकर हांकां हें बील दिलें की तुमी असेंब्ली भितर हेजेर चर्चा करा आनी हे व्यवहारांक घाला हेणी कितें केलें जाण तूं इंग्लिशीन ताका अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणटा म्हळ्यार हें कायद्याक बसना हे कायद्याक बसना म्हळ्यार आमी भायर मारलें आतां हे तुमी सांगला आमी हे बील पास जालें जाल्यार हेजो आमकां फायदो जावपाचो आतां जेन्ना आमी लोकां कडेन डिस्कस करता आनी लोकांक आमी विचारता हे बिलाचो आमकां फायदो जातलो काय ना खूब विचारला तशें तेन्ना लोक सांगता की हे बील येवपाक जाय आतां त्या घडये ह्या दलालांनी हे बील 5 वर्सां पयलीं पास केलें जाल्यार आज रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या नांवान मनोजान येवपाक पडपाचें तुमकां अशें जमोन इमिडिएट घेवपाक पडपाचें देखूनच आज रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या नात्यान सगळो लोक एक जाता लोकांचे प्रश्न हेणी समजूंक ना हेणी खंयच्यान पयसो हाडपाचो हेणी खंयच्यान दोंगर मारपाचे सरकारान ह्या सरकाराच्या मनशांनी धरून बाबू कवळेकरांक जमनी कश्यो वाडप करपाच्यो हीच कामां केली काय ना हेणी बारीक लोकांचे जे प्रश्न आसा ते पळयले लोकांक बरे तरेन ट्रीट केल्ले जाल्यार सगळें बरें जावपाचें आपणाची काळी कर्तुबां लिपोवपाक हेच लोक देव्या भाशेन एका पक्षान तुमी निवडून हाडल्यार दुसऱ्या पक्षाक गुडी मारली काय ना ह्या मनशाचेर आमचो विश्वास आसा तुम्ही विश्वास दवरलो फाटली 20 वर्सां तुम्ही तेजेर विश्वास दवरलो पूण तेणे तुमचेर विश्वास दवरला तुम्ही ताका काँग्रेसी खातीर वोट मारलो तुमकां तेणे विचारपाची गरज नासली की आपण जंप मारता आपण बेव जालेले आतां आपण जंप मारता म्हणला आमकां लज कोण तरी हांवें कोण तरी अशें उलयता आसतना बरे एक्सपर्ट उलयताले तो तांकां सांगता आतां कॅबिनेट कॉन्स्टिट्युएन्सी फकत तेगे पिशे उडयले आसता रे कुत्र्याला येता म्हणून आमी कुत्रे जाण जाय ते आमकां ते आमचो कसो वापर जातालो म्हणटकच पयशे उडयले काय ना आमी पिशे जाले हांव तुमकां विचारता समज तुमकां 5,000 दिले जाल्यार 5,000 तुमी 5 वर्सां तुमचें घर चलोवपाक शकतले घरदार चलोवपाक शकना बाकी सगळें पळयता तुमकां विचारता हे जे लाडीचे पयशे दिता हे पयशे दिले उपरांत तुमी तुमचें घर चलोवपाक शकतले आमी एकामेका कडेन उलोवपाक जाय स्ट्रेट संवाद जो एकामेका कडेन उलोवपाचें ना तो मेरेन कोण हांव इलेक्शनाक बसता म्हणटालो आनी तो आपणाक रेडी करतलो इतले वर्सां कितें जालां कोण तरी खंयच्याच कोणाक तरी टोपी घालून आनी खंयच्यान तरी तें कशें खबर आहा तुमकां
बॉम्बे कल्याण केलो, ओपन क्लोज केलो आणि सगळे किती केले तेन्ना सगळे कळला. हांवें सांगपाची गरज ना. म्हळ्यार तेणी कसो आड वाटेन पयसो केलो ते तुमकां खबर आहा. इलेक्शनाक फाटल्या इलेक्शनान तुमकां पयशे दिले आसतले ते तेणे आपणाच्या प्रश्नाचे दिल्या. खंय तरी जमीन विकल्या तेणे न्हू. जमीन विकून लोकांक पयशे दिल्या मरे काय भायलेली कांकणां विकली म्हणूनच पावस पडला. जाणा तुम्ही म्हणूनच पावस पडला. ह्या केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीक सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सीक म्हणूनच पावस पडला कारण तेगेली बाय सत्री घेवन येता. तेणे आमचो सुमार इतलो केला की 17% जाल्यार गोंयकार आमी तितराचे जाल्यार आमकां सत्री घेवपाक काबस्ताद ना ती पासून ते आमकां दिता. बाबा कवळेकाराची भायर घेवन वता ही परिस्थिती आमची. हे गोंयकारपण तुम्ही काम केले, तुम्ही कश्ट केले जाल्यारच तुमचें मन भरता. मान्य तुमकां म्हळ्यार आमी कश्ट करूंकच जाय. इतलें लक्षात दवरा. एक वोटाचो व्हॅल्यू वालोर आमी जे मतदान करता ह्या मतदानाचो वालोर कितलो तो खबर आहा तुमकां? जाणा कोण कितले पयशे सुमार पडटले ते व्हॅल्यू जाला. ज्या दिसांनी व्हॅल्यू जाला तेन्ना तो कॉर्पोरेशन जंप केला न्हू तेन्ना व्हॅल्यू जाला. आमकां आयकोंक येता ते वतात एक मताचो व्हॅल्यू 60 crores 60 कोटी. तेणी डेव्हलपमेंट करपाक गेले ते फकत आपणाचो बोल्साचो डेव्हलपमेंट करता आनी कांयच करपाक गेलो ना. लोकांचे केस काडला तेणी फटो फुटून काडला. ह्या बळटिऱ्याक जावं ते फाल्यां काँग्रेसीच्या नांवान आनी कोणे येतले ह्या लोकांक फुडें घेवपाची गरज ना. कारण तुमी तांकां निवडून जर काँग्रेसीक दिले जाल्यार हेवूय बीजेपीक जावना वचपाना पळयतले काय ना. आमकां आमचो सरकार हाडपाक जायो. लोकांनी लोकां पासत चलयिल्लें राज येतलें जाल्यार गोंयकारांनी गोंयकारां पासत चलयिल्लें राज आमच्यांनी हाडूंक जायना. हे गोंयकार न्हू कित्याक हे आमचे खातीर काम करना. हे दलाल जाले हे भायल्या खातीर त्यो दिल्लीच्यो पार्ट्यो आनी खंयच्यो पार्ट्यो तुमी जाणात तेणी घेवन खंय मुखार घेवन दवरले ते. पण तरी एकलो केरळाचो पण तरी दिसता म्हाका तो ते केरळाचे बी लोक रोखडे चंद्रार पावता. ते पण तरी सांगताले की बाबू कवळेकारान चंद्रार पासून फुगा घेवन दवरलो. तो पयसो सांबाळपाक जायना न्हू ते रुमाक जायना तो. तुमकां खबर आसा जेन्ना डिमॉनिटायझेशन जेन्ना जाल्लें तेन्ना डायरेक्ट 50,000 तुज्या अकावंटाक घाल 50,000 तुज्या अकावंटाक वो लाख तूं तुज्या अकावंटाक घाल जाल्लें तेन्ना जायते जाण ताका तुजे लागीं आसा तेंच्या अकावंटाचेर पयशे घाल म्हण बाकी कळ्ळे काय ना. कळ्ळें न्हू आयकलां तरी म्हण तुमी म्हणजे हे पयशे कोणाचे तेका एक उतर आहा ब्लॅक मनी आनी व्हायट मनी म्हणून काळो आसा तो पयशे दवरचो. तो आमकां जाय एक आमी आमच्या पासत एक कॅन्डिडेट निवडून हाडलो. आता ते कोण व्हडल्या बंगल्यात रावता तेजे कडेन खूब गाडयो आसा भरपूर पयसो आहा पळय तांकां सांगता हे फावटी हांव इलेक्शनाक बसता हांव कॅन्डिडेट हांव अमके पार्टीचो कॅन्डिडेट हांव हे पार्टीचो कॅन्डिडेट हांव हे पार्टीचो कॅन्डिडेट सांगताले ना. म्हळ्यार आमी सगळे घेतल्यार आमचो कॅन्डिडेट रावपाक शकना शकता ना. हे फावटी आमी कशें केलें जाल्यार आमच्यांनी त्या कॅन्डिडेटाक निवडून हाडूंक जायना. मग तुमच्या मदलो कोणाकय आमी दवरलो वो आमकां कॅन्डिडेट जाय तुमी जाय आयलो जाल्यार त्या कॅन्डिडेटा खातीर तुमी काम करपाचें ना. बाबा दोगूय जाण काम करतले बाकीचे कोण काम करपाचें ना. बाबा कवळेकाराच्या पयशांक रावतले. हांव तुमकां विचारतलें आयजूच आमी तयारी करपाक जाय. ह्या दलालाक हेचो मुखार दाखयपाक आमी आमचें मन सरळ दवरपाक जाय. आमचो अधिकार आमी मेळून घेतलो जाल्यार आमकां जाय त्या कॅन्डिडेटाक आमी निवडून हाडपाक जायना. आमी दवरून निवडून हाडूंक जायना. जाता काय ना तुमकां कितें दिसता. आतां समज आमी आमचो कॅन्डिडेट दवरलो तूं उबो रावले
हो जेन्ना एका जेन्ना तुम्ही दवरता हेजे खातीर तुम्ही काम करपाचें ना तुमकां चिकन मटन सोरो दिवपाक पडटलो तुमकां पेट्रोलाक इतल्यान पयशे जाय पडटले तुमचे वाड्यार भोंवपाक म्हळ्यार एका निवडून हाडूंक जाता न्हू अशेंच करून हे फाटी आमी आमचो कॅन्डिडेट दवरया जेणे करून ह्या आख्या केपें कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या लोकांक आमी बरोबर व्हरया लोकांचो कॅन्डिडेट वेंचून काडया आमी सगळे एक जाग्यार थारावया हो कॅन्डिडेट आमकां पोटाक पडटा आमी जर तेजे खातीर वावरले जाल्यार आमी ताका निवडून हाडूंक शकतले न्हू असोच आमी कॅन्डिडेट दवरला कारण आमच्या मुखार असो वेळ येयलो आसा की आमी हेंचे तेंचे कडेन भीक मागपाची ना कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा तुमच्या ह्या गांवच्या कितल्या लोकांक सर्विसो दिल्यो बाबू गोळेकारान फाटल्या 20 वर्सांत कितल्यो सर्विस दिल्यो तुमच्या गांवांत ज्यो शाळा बी आसा त्यो मोडोंक पावल्या न्हू तरी सारक्यो म्हळ्यार तो कितें करता आमदार जावन आतां मंत्री ह्या राज्याचो सेकंड मंत्री डेप्युटी सीएम पळया विश्वास दवरलो की एक पंच आपल्या खातीर कितें करतले विश्वास दवरलो ना आतां हांव तुमकां विचारता फाल्यां समज आमचो कॅन्डिडेट आमी थारायता अशें आमच्यांनी आमचें पंच थारावप जायना तुमी जर आतां लोकां मदें भोंवपाक लागले बाबा आमी ह्या मनशाक निवडून हाडया लोकां मदें तूं पावलो तुमी पावले फाल्यां लोक कितें म्हणटले अरे तुमी आमच्या मदें येता आमकां तुमी सगळें एक्सप्लेन करता आमचे कितें प्रॉब्लेम आसा तें तुमी समजता जावं कितें आमच्या सरकारा कडल्यान जाय ना खंय एप्लिकेशन करपाक जाय तें सगळें तुमी आमकां करून दिता जाल्यार तुमी पंच कित्याक जायना हें लोक विचारता विचारतलो न्हू म्हणजे आमी नजर दवरल्या बाबू कवळेकर ताका सांगूंक सोदता की आमी हे फावटी तुका पंचायतीक पासून हारल्या दिवपाक आमकां जाय आमच्या लोकां खातीर आमी वावुरले आमी तेंच्या खातीर कामां केल्ली लोकांचे डिफिकल्टी लोकांचे प्रॉब्लेम कितलेंच काम आसा कोण उपाशी पडपाचो ना फकत तुमी एक सिजन येता तेन्ना फक्त काजू म्हणल्यार नाचले आनी खावप तेजे उपरांत कांय ना न्हू फुडें कितलींच कामां करूंक जाता आमची हालींच स्त्री क्रांती एक लॉन्च जाल्ली आसा बायलां खातीर एक चळवळ सुरू जाल्ली आसा बायलांनी कितें करचें हें तितूंतल्यान भायर सरलें आसा हांव आतां जे कोण बायल आसा तेंकां हांव विचारूंक सोदतां ह्या गांवांत सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा न्हू कितें करता तुमी पापड वगैरे काय ना म्हणजे तुमकां इलेक्शन येता तेन्ना फोन येता आसतलो न्हू तुमची कोण प्रेसिडेंट आसा तेंचो आमदारान आपयल्या सीएम येवपाचो आहा तेजेर फूल मारया म्हणून आपयला तुमकां थोडे 100 रुपया आमी दिता तुमी सगळ्यांक तेका आपया हें आमचें काम आमकां आमच्या पांयांचेर उबी रावप आमी बारीक बारीक गजालींतल्यान आमचें पोट भरपाक शकता हेजेर म्हाका दिसता 1-2 वरांची 2-3 वरांची मिटींग जातली हांव म्हाका आमच्या कॉर्डिनेटराक आनी आमच्या ह्या गांवांतले वावुरपी आमचे रेव्होल्युशनरी भुरगे आसात तेणी की ह्या गांवांतल्या बायलांक एकठांय करच्यो जेणे करून बायलां खातीर कितल्यो ज्यो स्कीम आसा कशें पोट भरपाक जाता घराक बसून आमकां मार्केट आमी विकपल्या बाजाराक वचून पापड केले दारवडी मिरसांगाचे जाता दारवडी मिरसांगो ह्या गांवांत पापड जर केले जाल्यार गोंयचे वन ऑफ द बेस्ट पापड हो पापड आमी बाजारात विकप ना आमकां आमचे भुरगे वचून तो बाजारात विकतले जेणे करून तुमकांय तुमचे मेळटले विकतल्याकय मेळटले आमलेची तोरण जाता काय ह्या गांवांत तितूंत मसाला घालो जाल्यार ती बेस्ट तोरण न्हू गोंयची
ते लोणचे बेस्ट हे आमी जर घरा कडेन तयार केले जाल्यार ते काय बाजार आसा अश्यो तरेच्यो जायत्यो गजाली आसा जायते एग्रीकल्चर आमी दोंगराचेर बसून आमी काजू सोडून आमी कितें कितें पीक काडपाक जाता आमच्या भुरग्यां कडेन तो प्रोग्राम आसा आमच्या दुसरी भुरग्यां कडेन तो प्रोग्राम आसा तो तुमचे मेरेन हाडटले हे मिटिंगेक हांव सगळें एक्सप्लेन करूंक शकना आनी जावपाचेंय ना पूण तुमी तुमची तयारी दाखोवपाक जाय तुमी तुमच्या बायलांक सांगपाक जाय दुसऱ्या बायलांक सांगपाक जाय जेन्ना हो प्रोग्राम ह्या गांवांत जातलो त्या स्क्रिनाचेर तुमकां दाखयतले आमी कसो ताचो फायदो घेवपाक जाता थोड्या पयशां भितर आमी चड पयशे जोडूंक जाता आनी ते कशें ते दाखयतले कित्याक हेर गांवांनी जालां थोड्या गांवांनी एग्जाम्पल दिवन तुमकां आतां म्हाजोड्या सारक्या गांवांत लोक जायत्या स्कुलां कितें करतात खावपाच्यो वस्तू करतात आनी ते ऑस्कर पेन्शन म्हण आसा ते वरान ते दवरता तो घेता ते दवरता तो आपणाचो लेबल लायता तो विकता तुका एक वरान रेट घ्या जाल्यार तुका मेळना फक्त म्हणजे गोंयकारांनी वस्तू केल्ल्यो तेका वालोर आसा काय ना पूण आमकां संवय जाल्या ती सामकी घोस्तांता भेलपुरी खावपाक बरी जाल्या म्हाका न्हू पूण ती खंय तयार केल्या कसली घाणी तयार केल्या ते कसले उदक वापरता हें खबर आसा तुमकां फाटल्या दिसांनी व्हिडिओ सर्क्युलेट जातालो ह्या झोपडपट्टीक ह्या गाडयांनी बिस्कीट तयार केल्या आनी ते जीप लायता वयल्यान पांय दवरता आनी लोकांक वाडटा ह्यो मार्केटान येता ते शेव चिवडा जलोबी आनी कितें करता आनी विकता बाजारांत पोतयांक घालून आनी आमी घेता पूण ते कशें ते रावता कशें कितें मूस आसा आनी कितें हळशीक हें आमी पळयता आज आमी आमचो आदले भाशेन जशें आमी आमच्या पुर्वजांनी केला तशें आमी आमचें गोंय राखपाची गरज आसा आमी आमचे गोंयचे विजन म्हणजे आमचें गोंय आमी कशें मुखार व्हरतले हें आमी पळयता आनी हें नदरे मुखार दवरून आमच्या गोंयची सपनां आमी आनी सपनां ना आमी प्रॅक्टिकली खास आमी वेव्हारांत घालया आनी हें आमी तयार करूंक लागया हें चालू जालां आनी तुमचे मेरेन जेन्ना तुमकां एक मॅसेज पावतली की सगळ्या बायलांनी एकठांय तयार विचार तेन्ना तुमकां आतांच आमंत्रण करता की तुमी सगळ्यांनी येवचें तेचो फायदो घेवचो आनी इतलें करून कितें समज दाखले मिशिनां ह्या गांवांत कुळागर आसा कोणाली तरी माडयो बी आसा पळय माडयांचेर भरपूर जाता फक्त सुपाऱ्याचें उलयना हांव पोवल्यो आसा न्हू पोवल्यो ते पोवल्यांच्यो प्लेटी करपाक जाता धाकटे धाकटे बारीक प्लेटी करपाक जाता व्हडल्यो प्लेटी करपाक जाता धाकले कप करपाक जाता आनी हे इको फ्रेंडली म्हळ्यार हें कितें प्लास्टिका भशेन न्हू तें फाल्यां भायर उडयलें जाल्यार तें कुसता प्लास्टीक कुसना तो अश्यो मनीस गेल्लो फाटीं पुण्या वचून येयला तेणें पळयलां कशी कितें करपाक जाता त्यो आनी हे थोडे भितर मेळटा थोड्या पयशांनी मेळटा ह्यो ज्यो डाय मिशिनां मारली घराक एक इल्लो एक सायडीक रूम आसता जाल्यार पुरो त्या रुमाक तुमी तुमच्या भुरग्यां फुड्यान काम करून भुरग्यां फुड्यान वेळ घालून जेवण करून तुमकां एक 2 वरां मेळटा त्या 2 वरां समज त्यो प्लेटी तयार जाल्यो जाल्यार तेंकां करपाक बाजारांत लोक विचारता काय ना पूण आमी पयलीं आयडेंटिफाय करपाक जाय आमचें मार्केट खंय आसतालें तें कोण कोणागेर खपतल्यो तुमी फक्त ह्याच गांवांत खपोवपाची गरज ना आनी भरपूर खपता मडगांव गेलो आनी कितें आमचे लोक कितें करता पीक मेळटा आनी रस्त्यार बसता काय ना चिबडां बी घेवन हां सो ह्या सरकारान आमकां तें शिकयलां तेच्या भायर वचपाक शिकयना हेंची आमी सामके बसयता कशी ती तुमकां कळटलें फकत जायते आमचे एकवट आमी एकवटान मुखार वचपाक देखून म्हजे हांव मनोज उलोवचे पयलीं तुमकां हांव एक 2च उतरांनी हांव तुमकां विचारूंक सोदतां की ह्या 2022च्या इलेक्शनाक आमी बदल घडोवन हाडया काय ना मातसो तेजे मेरेन ह्या मंडपाच्या भायल्यान रस्त्यान धावो आवाज तोरसान जावपाक दी 2022च्या